विरेश बाब, आयचे फिस्ट मास तुवें अटेंड केल्ल्या, so what you like to say? आयज सेंट लॉरन्साचे फिस्त आसा आनी तूं पळयता आसतले कितलेशे भावीक हांगा जमलेले आनी आयज सकाळचे मिसाक, 8:30 च्या मिसाक आनी सकाळच्यान मीस सुरवात आसा आनी आयज बाकीचो जो समारंभ आसा तो सगळो बरे भशेन जालो. आनी अशेंच आमचे फुडें वचून आगशी गांवांत हांगा भावीक जे आसा ते व्हड प्रमाणान येतले आयज फेस्ताक लागून. आनी 10 तारखेचें जें फेस्त आसा, आमच्या सगल्यांक गोंयकारांक एक फेस्ताची परबी आनी तशेंच एकवटान, एकचारान आमी रावन, म्हाका दिसता अशेंच आमचें फेस्त जें गोंयच्या दर वाठार जाता थंय आमी फेस्त मनोवपाक जाय आनी एक पिसफूल मॅसेज सगळ्यां पर्यंत पावोवपाक जाय. ती आयज म्हाका दिसता पीस अँड हार्मनीची मॅसेज हांगांतल्यान आमी फेस्तांतल्यान सदांच घेवन येता. तशेंच हांव सगल्यांक, आमच्या पॅरीश प्रिस्ट आसा, पॅरीश यूथ आसा, बाकीचे सगळे वांगडी आसा, जेंच्यांनी ह्या फेस्ताक समारंभ करपाक लागून सगळी तयारी केल्या, तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता, कारण तेंची हातभार लागून हें फेस्त बरे पैकी जालें आनी सगळे जे भावीक आसा तांकां बरी फेसिलिटी मेळ्ळी. Thank you.